पायक देवाक तुम्ही आयज पांय पडटना आमी पयल्या कितें विश्वास आसा देवाचेर? देवाचेर खूब विश्वास आसा. महादेव सगल्यालो राखणदार आनी आमी येवपी केन्नाच आनी ह्या देवा कडेन मागपी आनी येवजिल्लें काम आमगे करता बी देव. जाता बी सगळें हांव केन्ना केन्ना येता येना. खंय साकून आयल्या? आमी काणकोण सांगिल्लें की हांव ट्युरिस्टांक घेवन येयला सद्या आतां. एक रातचे टायमार सुद्दां ह्या राना भितर एक लोकांक खंय आधार मेळटा, भंय दिसना ह्या जाग्यार? देव आसा न्हू, महादेव आसा न्हू, पायक देव म्हणटा थिंगा एक पायक देव नांव दी पायक देव आसता. ते भिरांत भिवपाकच गरज महादेव आसता न्ही. भंय ना? भंय ना. येयल्या म्हणटा भिरांत दिसो बीन ना. खुबश्यो घाटी बांदल्या लोक नोकरे विशीं किंवा लग्न अशे कितलेशे आंगवणी घेवन येता आनी ह्या जाग्यार खंय देव पावता. तुमी ह्या बद्दल कितें उलयतले? हांव ह्या बद्दल उलयता ते पावता म्हणून ते येताय न्हू आनी तेमकां काम जाता म्हणून ते हिंगा येताय. सो भावार्थ लोकांचो आसा देवा आसा. आसा. सो थँक्यू. देव बरें करूं. पायक देवाच्या स्थळाक आमी आसा आनी गांवचे कितलेशे लोक तुमी पळयला की हांगा देवाक आंगवण्यो किंवा पांयां पडपाक येता. ह्या तरेन ह्या राना भितर जो देव आसा लोकांचो एक विश्वास आसा की आयल्लो गेल्लो लोक ह्या जाग्यार येवन देवाक पांयां पडटात. तुमी खंय साकून आयल्या? काजरा. कसले देवूळ? पायकाचे. खुबश्यो घाटी बांदलेली पयल्या आमी. लोक येता की नोकरी जाय, भुरग्यांक लग्न जायना अशे तरेन आंगवणी करता. सगळे गाडी येवन हांगा थांबले शिवाय वचना. वचूना. पूण पावता देव पावता का म्हणटा तुका की? आमी येलो देव न्हू तो. तुमचोच देव. नमस्कार. आमी आसा आम्या घाटाक आनी पायक देवाचे पवित्र स्थान. ह्या जाग्यार पायक देव विराजमान आसा. कितलेशे गोंयकार ह्या जाग्यार आयले नंतर आपली मान भागयता, देवाक पांय पडटा, मागता देवा कडेन की देवा पाव रे, कितें वायट आसा जाल्यार पयस व्हर. ह्या जंगलाक जेन्ना आमी उबे आसा रातच्या टायमार हांगा उजवाड ना. ह्या आम्या घाटाचो जागो ज्या जाग्यार सगळे जंगल एरिया आसा. तुम्ही पयल्या कळटलें की हांगा कोण ना, दिसान तरी गाडयो येता वता. पण अशा टायमार रातचो हो टायम समज ह्या रानांतल्यान कोणी ट्रॅव्हलिंग करता, आधार मेळटा तो हो पायक देवाचो. भंय दिसना. आनी अशा टायमार जेन्ना आमच्या लायफाक प्रश्न निर्माण जाता, त्रास जाता, किंवा ज्या खातीर आमी ह्या जाग्यार येवन देवा कडेन मागता की देवा आमी चूक केल्ली ना आनी जेणे कोणे चूक केल्या तांकां दाखोवन दी. ह्याच खातीर हांव आयला. गेल्या 3-4 म्हयन्या भितर अशे त्रास म्हाका सहन करपाक पडल्या आनी ह्या त्रासाक हांव भिना. पूण देवाक कळपाक जाय, देवाक खबर आसा की जेणे कोणे हें रचलां ताका तो त्रास मेळपाक जाय. ह्या दिसांनी गोंयाक देव सेफ ना. तुम्ही पळयला की खापरेश्वर देवाक रातचोच उखलून व्हेलो. पूण जेणे कोणे उखलून व्हेले तांकां दिसतलें पळय आमी देवाक उखलून व्हेला. ना, देवाक सगळें खबर आसा. प्रत्येक मनशाक केल्ल्याचें फळ मेळटलें. बरें केल्यार बरेंय मेळटलें, वायट केल्यार वायटाचेंय मेळटलें. पूण अशे टायमार देवाक ज्या तरेन उखलून व्हरपाचो प्रकार किंवा आयज ज्या तरेन जे आमी म्हणटा की न्याय वेवस्था जेचे आड वचून लोकांक दामले वता, जशें अमिताक दामपाचो प्रकार जालो. अमिताक रातचे उखलून व्हरपाक आयिल्ले. पूण अशे तरेन जे सत्य नासतना असत्य तरेन ज्या तरेन आयज मनशाक ट्रॅप केल्लो वता, आवाज दामलो वता, होच आवाज घेवन आमी ह्या पायक देवा कडेन आयल्या. देवाक आमी नमन केलां आनी सांगलांय बीन, दाखोवन दी देवा, मुखार शिगमो आसा. अशे टायमार हे राखणदेव जे आसा त्यांचो पावर वाडटा. पावर तरी आसाच, पूण अशे टायमार देवा कडेन आमी मागपाक आयल्या की दाखोवन दी हांकां. त्यांचो व्यवसाय, त्यांची भलायकी किंवा बाकीच्या इतर गोष्टी खातीर समज ते फटिंगपणां करता देवाच्या आड रावन, तांकां जमनीर हाड, दाखय की भलायकी म्हणटा कितें, व्यवसाय म्हणटा कितें ते चड उडपाक लागल्या. आमी म्हणटा की कोणाचें पाड करचें देवान, पूण जेंकां शिकवण आसा, जेंकां शिक्षण आसा, तांकां कळटा की आपूण कितें करता तें रॉंग काय रायट. अशा मनशाक जेन्ना जाणून बुजून चुको करून दुसऱ्याक त्रास करता, अशा मनशाक माफी ना. सो आमी आज मागता पायक देवा कडेन की हांकां दाखोवन दी शिगमो आसा मुखार.
आमच्या गांवांतले सुद्दां आयज अमिताचेर खोट्यो कागाळी घालून अमिताक ट्रॅप करपाचे सद्याक चल्ला। तांकां दिसता की पॉवर सेंटर आमचे बरोबर आसा, आमी कितेंय करया, अशें जावचें ना। देव आसा, त्या देवाक सगळें खबर आसा की कोणें कितें केलां आनी कोणें कितें केल्लें ना तें। आमकां दिसता की सत्ता पावर ह्या टायमार आमी कोणाक दामतले ना, देव हो सर्वस्व। आनी ह्याच खातीर जेन्ना देव आसा ते देवाक भिवनूच चलपाक जाय। सो आमी मागता, आम्या घाटाच्या ह्या जाग्यार आमी आयले खरे, कितल्योश्यो फॅमिली हांगा येवन घाट्यो बांदलेल्यो आसा। घाट्यो कित्याक बांदल्यो? घाट्यो देवाक आंगवण्यो केल्या की आमच्या फॅमिलीक त्रास आसा, कामां जायना, अशे टायमार हांगा देवाक सांगले गेल्ले आसा की देवा तूं आमकां पावली नंतर आमी तुमकां घाट्यो दितल्यो। तेच्या उपरांत लोकांनी हाडून हांगा घाटी बांदल्या। सो अशे टायमार हो पायक देव जो आसा, कितले आमी म्हणत की आमचे कडेन पयसो आसा, आमी पयशे हाडून देवाच्या स्वाधीन केले देवूळ बांदपा खातीर, आनी तूं पापां करीत रावतलो, ते पयशे ह्या देवाक पावचे ना। ती पापां आसा ती तुजी मुखार येतलीच, ह्याच खातीर ताका आमी देव म्हणटा। नाल्यार प्रत्येक जाण म्हणटा आशिल्लो की देव जो आसा ताका आमी विकतो घेतलो, देव जो आसा तो आमचो, अशें जायना। देव हो गरिबांचोय बीन श्रीमंतांचोय बीन, ताका जातीपाती लागना। ह्याच खातीर ही देवाची शक्ती जी आसा ती शक्ती सर्वस्व आसा। आमी हांगा आयल्या, देवाक पांय पडल्या आनी मागलां। अमिताचेर ह्या दिसांनी FIR जावपाक लागल्या। सत्य ना, अमिताक जीव घेण्याचो प्रकार जालो, अमिताक मारून उडोवपाचो प्रकार जालो सप्टेंबराच्या 13 तारखेर। ह्याच देवानी म्हाका राखलो रातच्या टायमार। आनी ह्याच खातीर ह्या झाडां मुळांनी दोंगरांनी जे प्रत्येक जाग्यांनी देव आसा तांकां दिसता आमी कितें कार्य करता तें। आनी ह्याच खातीर हांव मागतां, सत्तेच्या फाटल्यान, पॉवर सेंटराच्या फाटल्यान जे कोण वचून आयज म्हणटा की आमी सर्वस्व, जावचें ना। हे 2 दिसांचे खेळ। आनी ह्याच खातीर मागता, अश्यो कंप्लेनी जेणे जेणे केल्यो की विनाकारण म्हाजी चूक नासतना सगळ्यांक दाखोवन दी, देवा कायद्यान दाखोवन दी। आनी ह्याच खातीर ह्या जाग्यार येवन देवाक आंगवण्यो केल्या, मागलां। आनी हीच तरी पायक देवाची शक्ती। सो आमी मागता गोंयच्या साबार लोकांक की देव जो आसा हो देव सगळें पळयता। देवाक आमी उखलून व्हेलो किंवा देवाक खंय आनी दुसऱ्या जाग्यार दवरलो, पूण देवाची शक्ती काबार जावची ना, देव दाखयतलो। आनी ह्याच खातीर मनीस जो आयज जल्माक आयला, थोड्या टायमार दिसता की आमचे कडेन पयसो आसा, सत्ता आसा, सगळें आसा, आमी देवाच्या वयर आसा, कांयच ना, आमी आसा झिरो। आनी ह्याच खातीर देव हें सर्वस्व। जेणे जेणे अमिताचेर अत्याचार केला, फटिंगपणाच्यो कागाळेंतल्यान अमिताक आवाज दामपा खातीर हो त्रास केला, ह्या शिगम्याच्या दिसांनी देवा दाखोवन दी तांकां की सत्य आनी असत्य कितें। आनी ह्याच खातीर गोंयचे तमाम जनतेक हांव सांगपाक सोदतां की अमीत जातीपाती, खंयचो देव, मुस्लीम, क्रिश्चन, हिंदू, आमी एकूच म्हणटा की गॉड इज वन। देव 1000 रुपांनी आसा। आनी प्रत्येक जो मनीस आयज देवाक नमन करता तो खंयच्याय जातीचो जावं, एकूच मनाक विचार धरून की देव पावतलो। आनी अशा टायमार हांवूय तेच म्हणटलो की देव अमिताक पावल्लो आसा, मुखार पावतलो। आनी जेणे कोणे अमिताक हो त्रास केला, विनाकारण फोट्यो कागाळे घालून अमिताचो आवाज दामपाचो, हो देव तांकां टायमार दाखयतलो, हेच सांगून हांव काबार करता। आम्या घाटाची पवित्र जागा तुमी भेट दिया। आमी खुबश्या जाग्यांनी राखण देवाक मानता, राखण देवाचो पावर जो आसा तो आमकां सेफ करता। आनी अशे टायमार पर्वरीक जें घडलें तें सुद्दां पळयतना मन दुखता। कित्याक म्हाका हें उलोवपाक पडलें? सप्टेंबराची 13 तारीख याद जाता म्हाका। आमी रातच्या टायमार जंगलांतल्यानच ट्रॅव्हल करतालो, तेजे बरोबर ड्रायव्हर आसलो, पूण जेन्ना ब्रेक मारून एक जंगलाक आमी मुतपा खातीर रावपाक गाडी स्लो जाली, त्या टायमार आमकां एक गाडयेन आड घातलें, मारपाक सुरवात केली, कोण ना, आमी 2 जाण आनी ते 5 जाण। त्या टायमार देवान आमकां साथ दिलो, गाडी फोडली, आमी जंगलांतल्यान धांवपाक लागले। धांवता धांवता देवाचो आदार, कांयच जाल्ली ना, सेफ आमी
घरा पावले, लोकांच्या सामकाराक पावले आनी अशे टायमार लोकांनी उलोवन दाखयलें की अमिताक मारला, इतली जाण मारपाक आयले, आमी सुटलो कसो. होच तो देवाचो आदार पावोर. आनी ह्याच खातीर आमी म्हणटा की देव ना, प्रत्येक जाग्यांनी देव आसा. जो पावर आयज म्हणटा की आमी सांगता थंय देव बसतलो, आमी देवळां बांदून दितले. ही जी उतरां आसा ती परती घेवपाक जाय. आमी सांगता थंय देव बसचे ना, देव आसा ते आमी देवळां बांदपाक जाय, तो जागो आमी जागृत करपाक जाय. सो अशे टायमार जी उतरां थोड्याच्या तोंडांतल्यान येता की आमी देवळां बांदून दितले, हे चुकीचो शब्द आसा. आमी ते एक धाकट्या पावंड्या वयलो एक नागरीक. आमी जे उलयता थोड्याक कोत्रो वता, थोड्याक आमकां दामपाक सुद्दां टायम नाका, पूण अशे टायमार आमी कोणाकच भिवचे ना. देव आमचे बरोबर आसा. सो आयज हांव इतल्याच खातीर आयला, शिगमो लागीं पावला आनी शिगम्याच्या दिसांनी हे शिमेवयले देव जागृत जाता. सो आयज हांव मागता अमिताचेर ज्या तरेन हो प्रकार चल्ला, आवाज दामपाचो, फोटो कंप्लेनी घालपाचो, प्रत्येक मनशाक देवाक दाखोवन दी, जाग्यार हाड. आनी अशे टायमार मन दुखता की परवडचो इन्सिडेंट पळोवन रातच्या टायमार देवाक गाडयांक घालून दुसरी कडेन व्हेलो. मन दुखता, पूण गोंयकार ह्या नात्यान आमी ओगी रावपाक जायना. आयज एक जाग्यार गेलो, फाल्यां दुसऱ्या जाग्या वयलो काडटलो, ह्या देवाक काडटले, तेन्ना आमी ओगी रावतले काय कितें? देव तो देव. जेन्ना देवाक त्या जाग्यार बसयल्लो आसा, बसयत तेन्नाच आमकां कळपाक जाय आशिल्लें की ह्या जाग्यार देवाक बसोवप ना, किंवा त्या जाग्यार देव आशिल्लो त्या जाग्यार थंयच उरपाक जाय. आमी कोण न्ही की देवाक हांगा नाचय थंय नाचय, आमी कोण न्ही. देव सांगता तें आमी करपाक जाय. त्याच खातीर तर आमी मान बागयता. चड उलयल्यार म्हणटले आमी राजकारण उलयता. हांव इतल्यार थांबता, पूण एक मनाक निश्चय घेवन थांबतलो की ह्या शिगम्याक जेणे जेणे अमिताचेर फोटो कंप्लेनी घातलेले आसा, त्या लोकांक केल्लो ह्यो फोटी कंप्लेनीचो पावती, म्हणल्यार तांकां त्यांनी केल्ली कर्माची फळां देव दितलो, हो म्हाका विश्वास आसा. आनी ह्याच विश्वासा वयल्यान हांव थांबता. ज्या गोंयकारांनी, भावांनी, भयणांनी म्हाका आदार केला, सदांच ऋणी आसतलो, गोंयच्या खातीर वावर करतलो आनी देवाक भितलो, इतलेंच सांगून काबार करता.